आनी तातूंत आशिल्लो एक 40 वर्सांचो ट्रकाचो ड्रायव्हर ताजे जाग्यारूच मरण आयलें। तो दुसरो ह्या गाडयेचो ड्रायव्हर जो भितर आशिल्लो तो गाडयेक पत्री भितर घुसून तो सामको सिरियस जालो आनी ताजो एक हात आनी एक पांय मोडला अशी जानकारी मेळ्ळ्या। तेन्ना स्थानीक लोकांनी हांगचे पुलीस फायर ब्रिगेड हांणी येवन हांगा घटनास्थळी येवन पत्रो कापून ताका ड्रायव्हराक भायर काडून जीवदान दिलां। आनी Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. शुक्रारा दिसाक 8 वरांचेर खड्डे बाळ्ळी हांगा एक भीषण अपघात जाला। ह्या अपघातान 2 ट्रक एकामेकाक मारिल्ल्यान मेजर एक्सिडेंट। हे ट्रकाक ह्या वटच्यान ट्रक दुसरो मारलो आनी हो ट्रक वयल्यान सकयल पडलो। तुमी पळोवपाक शकतात हो ट्रक वयल्यान सकयल पडला आनी हातून बॉक्सायड भरिल्ले आशिल्ले। हो ट्रक सकयल पडिल्लो आनी आतां तो वयर काडून दवरला। हातून एक 40 वर्सांचो ड्रायव्हर आशिल्लो तो भितरल्यान मेळिल्ल्या जानकारी प्रमाणे काल मेलो म्हूण कळ्ळा। म्हणजे मानेची खंय शीर तुटली आनी तो वयल्यान सकयल पडिल्लो आनी त्या जाग्यार तो मेलो। ही बॉक्सायड घेवन तालो ट्रक ताजी वयली काश आसा ती सुटून सकयल पडली आनी हो ट्रक सकयल पडिल्लो तो वयर हाडून काडून दवरला काल। ही आमने सामने गाडी मारिल्ल्यान हो मेजर एक्सिडेंट। ही हालत पळोवपाक शकता तुमी। ही गाडयेची वयली बॉडी आशिल्ली ती सकयल पडिल्ली आनी हो ट्रकाचो ड्रायव्हर जाग्यार मेलो म्हूण आयकता। गाडयेचो नंबर आसा K22D6741। ही गोंयच्यान कर्नाटका वताली गाडी आनी खड्डे पाडी म्हणटी एक्सिडेंटान ह्या गाडयेची ही हालत जाल्या। तर ताका आपटल्लो हो दुसरो ट्रक MH09 FL4126 ह्या गाडयेची पळय ही हालत जाल्ली आसा। हे दोगांकूय ही टक्कर जाल्या। हो कर्नाटकाच्यान गोंयान येवपाक येतालो। ह्या ट्रकाक हांगा धपको मारल्यान मेजर मार लागला आनी ड्रायव्हराक एक हात आनी एक पांय मोडला अशी जानकारी मेळ्ळ्या। आनी स्थानीक लोक, स्थानीक पुलीस आनी फायर ब्रिगेड हांणी कट करून त्या ड्रायव्हराक भायर काडला। हो हातून सारको भितर झिरकून आशिल्लो। ते 2 जाण आशिल्ले म्हूण आयकतात। दोगांकूय मार लागला आनी तातूंतल्या ड्रायव्हराला एक हात आनी एक पांय मोडला अशी जानकारी मेळ्ळ्या। हे गाडयेची हालत तुमी पळोवपाक शकतात। रस्तो अरुंद आशिल्ल्या कारणान हे वारंवार अपघात घडटात। काणकोण टू बाळ्ळी हो हायवे रुंद करात वारंवार लोक मागताले पूण तशें कोणाक पडिल्लें ना। कोण तरी मरतरी खंय तरी सरकार जागा येता अशें म्हणटात पूण तशें व्हडलेशें कोणाक पडिल्लें ना। डबल इंजीन सरकार म्हूण बोवा घालतात पूण हाचो फायदो काय ना। 2 गाडयो सुटपाक शकनात जाल्यार डबल इंजीन कसलें काय म्हूण आतां लोक उलोवपाक लागल्यात। काल शुक्राराक रातचे 8 सुमार खड्डे बाळ्ळी हांगा एक भीषण अपघात जालो। एक गाडी बॉक्सायड घेवन गोंयच्यान कर्नाटका वताली जाल्यार एक गाडी कर्नाटकाच्यान गोंयांत येताली। तेन्ना ती खड्डे बाळ्ळी पावली तेन्ना अरुंद रस्त्याक लागून हांगा एक मेजर एक्सिडेंट जालो आनी ट्रकाक ट्रक मारलो आनी एक ट्रक रस्त्या वयल्यान भायर वयल्यान सकयल पडलो आनी तातूंत आशिल्लो एक 40 वर्सांचो ट्रकाचो ड्रायव्हर ताजे जाग्यारूच मरण आयलें। तो दुसरो ह्या गाडयेचो ड्रायव्हर जो भितर आशिल्लो तो गाडयेक पत्री भितर घुसून तो सामको सिरियस जालो आनी ताजो एक हात आनी एक पांय मोडला अशी जानकारी मेळ्ळ्या। तेन्ना स्थानीक लोकांनी हांगचे पुलीस फायर ब्रिगेड हांणी येवन हांगा घटनास्थळी येवन पत्रो कापून ताका ड्रायव्हराक भायर काडून जीवदान दिलां आनी तो आयज बाळ्ळी हॉस्पिटलांत एडमीट आसा। आयज गोंयांत डबल सरकार इंजीन चलता म्हूण व्हडलो गाजा वाजा चलता आनी त्याच प्रमाणे आमी प्रोग्रेस केला हो वारंवार दाखयतात। पूण बाळ्ळी टू काणकोण हो हायवे नंबर 66 पूण हायवेच्या दर्ज्याचो ना।
पूण हांगा चप्पे चप्पे पर पुलीस फायन मारपाक रावतात ते बी दिसान रातचे पुलीस खंय दिश्टी पडनात. जेन्ना डबल इंजीन सरकार चलता तेन्ना रोड बी डबल उरपाक जाय. पूण आमची हायवेची परिस्थिती इतली बिकट आसा की हांगा सिंगल रेल रोड आशिल्ल्या कारणान वारंवार एक्सिडंट जातात आनी तातूंत लोक कोणी मरतात नाल्यार कोणी हातपाय तोडून हॉस्पिटलांत पडटात. पूण आतां ऑथॉरिटी जी आसा ताका व्हडलेशें पडिल्लें ना. खरें म्हणटा जाल्यार इलेक्शना टायमार जेन्ना हे वोट मागपाक येतात प्रत्येक घरान भेट दितात तेन्ना हांकां हो प्रश्न लोकांनी विचारपाची गरज आसा अशें आतां लोक उलयतात. कारण प्रत्येक इलेक्शना टायमार सांगतात की मडगांव टू काणकोण हो 4 लेन हायवे जातलो आनी ताजो सगळो प्रोसेस सुरू जाला. कितलेशे हजार कोटी पास जाल्यात म्हूण. पूण अजून म्हळ्यार 15 ते 20 वर्सां जालीं ह्या रस्त्याचें रुंदीकरण जायना आनी 4 लेन रोड जायना आनी ताका लागून लोक आयज मरतात पूण कोणाक पडिल्लें ना. हाचें कारण मेन कितें आसा की इंडियेक 140 कोटी लोक आसात तातूंतले 1-4 जाण मेले कोणाक फरक पडना. पूण हेच 2 वाघ किंवा आनी खंयचे जनावर मेले जाल्यार मात व्हडलो गाजा वाजा जाता. ताका कोणें मारले फॉरेस्ट सांडटा पुलीस सांडटा. पूण जेन्ना मनीस मरता तेन्ना हांगा कोणूच पावना. पूण हेच मनीस जे प्रोग्रेस करना तांकां वोट मारून निवडून हाडटात. ताका लागून अशें घडटा कितें म्हूण आतां लोक उलयतात. तेन्ना हाजे फुडें लोकांनी चिंतपाक जाय की आमी जी वोट मारतले जे कोण आमदार कोण खासदार जातले ते प्रोग्रेस करपाचे लायकीचे आसात काय ना हे पळोवन वोट करतले अशें आतां स्थानीक उलोवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.